soglia munchano deva gayon kora ulasani sorves porak wakarna soglia munchano deva gayon kora sorves porachi seva gorat anonanda chi bogdi gorat surgitanga ungaun bito sorat sonto saniyat deva mukat hallelujah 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्यांचे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या बाबा भयणीनो जावं आयज आमी व्हडे खुशालकायेन जावं उर्बेन भरून ही पवित्र खुर्साची परब संभ्रमूंक हाजीर जाल्लीं आसात जाल्यार केद भाशेन जेजून खुर्सांतल्यान आमकां सयत मेळून दिलें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी जाणात ते भाशेन आख्खे मनशाकूळ ह्या कोवीड पिडेक लागून कश्टवता जावं कोवीड पिडेक लागून भिरांतीन भरलेलें आसा जाल्यार ह्या खुर्साची आयज परब समरोपतना जेजून जे परी ह्या खुर्सांतल्यान जैत वेलें तेच परी ह्या पवित्र खुर्सा वरवीं जेजून जावं देवान ह्या कोवीड पिडेचेर जैत व्हरूंक मनशाक सगलीं सोंपेपणां फावो करूंक देवाची कृपा आमकां दरेकल्याक आनी आख्ख्या मनशाकुळाक आयच्या दिसा ह्या पवित्र खुर्सांतल्यान मागून घेवया आनी तेच परी आयज आमी कुंभियाबाट ही समुदायांतली भाव भयणां ही परब समरोपतना दर एक कुटुंबाचो आमचो उगडास करुया जावं ह्या वेळार तुमचो जण एकल्याचो कुटुंबाचो वा तुमच्या भाव भयणांचो हांव उगडास करतां देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलें सुबाव बेसांव घालून ह्या कोवीड पिडेंतली आमकां सगल्यांक राखो आनी सांबाळ म्हूण ह्या पवित्र खुर्सांतल्यान देवा लागीं मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ती परी वांटो घेतना मनीस आमी वसोगता आमी चुकता आमी ह्या पिडेक लागून जायती भिरांत मनशाच्या जिवितांत भरलेली आसा जायती फावटी ह्या भिरांतीक लागून जायती फावटी देव आसा काय ना असलो प्रश्न आमच्या मनांत आयला देवी पिडा कित्याक बेगीनूच निवाडना हेंवूय आमच्या मनांत आयिल्लें आसा पूण जायती फावटी भावार्थान यात्रा चलूंक मागण्यांतल्यान देवाचो आदार मागूंक जायती फावटी चुकले असल्या आनी सबार चुकी खातीर देवा लागीं बोक्सिनी मागूंक आमी दर एकलो तयार जावया आनी बोक्सिनेच्या मोरान सगलीं बरोबर म्हणुया. आवपादकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मोजकुन्या उच्चारून सांगता मोरान चिंतून आनी तोरान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसर भागवत सरान साकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सोरस्पर देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor Sumia kaklut kor Krista kaklut kor Krista kaklut kor Sumia kaklut kor Sumia kaklut kor
सारकी आनी शांती ताच्या इस्राक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोडीच्या राया सर्वोद्विदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवासा तुझ्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा महिमा देवाक सारकी आनी शांती ताच्या इस्राक संवसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तो संवसाराचे पाप काढाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवाक सारकी आनी शांती ताच्या इस्राक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर महिमा देवाक सारकी आनी शांती ताच्या इस्राक संवसारी खेरीत भाशेन आयचे मिसाचें बलिदानचें तें कुंब्या बाट रावतल्या तर एका कुटुंबा खातीर भेटयता बापा ह्या कुंब्या बाट रावतल्या तर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद कर आनी सगळ्या वायट विघ्नांतली तांकां राख आनी सांबाळ आयचे दिसा आपलो जल्माचो काजरस वाशिडी समृप्त तांचो उगडास करून तांच्या जिविताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया ह्या वेळार थोडी गोडी बरोगीच रावया आनी केद भाशेन ही पिडा संवसारान जावं अदीक करून आमच्या गोंयांत विस्तारीत आसा जाल्यार देवान सगळ्या मनशेकुळाची काकलूत करून ही पिडा बेगूनच निवारूंक देवा लागीं मागुया प्रार्थुया प्रेतीच्या बापा पडलेल्या मनशेकुळाक उबारून तुज्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें खुडसाचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण अगणीत साणवाईर आनी मोगान तुवें थारायली हो गूट वळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुडसार मेल्ल्या जेजुताईन दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे सुवर्ग तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगूर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागलीं वाटेर लोकांक पुरो जालें तीं देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं ह्या ओरोण्यांत आमी मोरच्याक हांगा उंडो ना उदकूय ना पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें लोकांक चाबून तांणी इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातोक केलें सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर मोइजेसान पोरचे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो
तूं एक उज्या सारको स्वरूप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तो स्वरूप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोइजेसान एक पितूळचो स्वरूप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तोर कोणाक स्वरूप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब गावून जातलो. Sporan gelante, godit visronae, godit visronae. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक मोजे पोरजे. हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. ओपारींनी खबर सांगता पुर्विल्ले गूट तांच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. Sporan gelante, godit visronae, godit visronae. तो तांकां मार घालतालो तेदना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजान तावन ताचे शीं परततालीं. तेदना देव आपलें खोडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. Sporan gelante, godit visronae, godit visronae. पूण तोंडा पुरते मात ते तांचें उलोवप, तांच्या ओंटाचीं उतरां फोटकिरी. तांकां दिल्लें उतर काळजान तीं सांबाळी नासलीं. तांचे लागीं केल्ल्या कोराराक विस्वाशी ना जाल्लीं. Sporan gelante, godit visronae, godit visronae. पूण आपले व्हडे कोणवाळायेन तांचें पातोक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. Sporan gelante, godit visronae, godit visronae. बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वोन तो कालतो जालो, मोरो पर्यान आनी कुर्सार मोरो पर्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारान आनी पाताळान आसलेल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगले रोसणेक परगडचें. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. शिव वर्तमानाक आमी सगळे उबे रावया. Soy salves parak, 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 soy. सुम्या जेजू क्रिस्ता,
नोमान वंदून मोहिमा स्तुती दिनवास तुका जेजू ख्रिस्ता वरवीं संवसाराची तुवें दयेन सोडवण केली. Soy salves parak, soy soy salves parak, soy salves parak, soy salves parak, soy salves parak, soy. Sorvespor tumchei soveasu, Tumche soveasu. Zuava pormone Jesu Christace ciuvu vortoman. Oi maduka somya. Jesun Nicodemak मोडलें. स्वर्गार तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतोल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक जायना. जसो मोसेसान अरोण्याक सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास देवतोल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास देवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. Jesu Christace ciuvu vortoman hei. Wakani tuka Krista. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, कांय वर्सां फाटीं आमकां परंपरा सांगता ते प्रमाणे भागिवोन पेद्रूची खबर आमी आयकल्या आसतली. आनी हो भागिवोन पेद्रू रोमा शारांत आपलें तिकान करता वो जेजूची बरी खबर परगटूंक तो त्या रोमा शारांत वेता. आनी ह्या वेळार ह्या रोमा शाराचेर पिडापीड चलताली, क्रिस्तांवांचेर पिडापीड चलताली. आनी जेन्ना ह्या क्रिस्तांवांचेर पिडापीड चलताली ह्या वेळार आपलो जीव सांबाळूंक भागिवोन पेद्रू हें रोम शार सोडून वेता. आनी जेन्ना हो रोम शार सोडून वेता तेन्ना ताका वाटेर जेजू भेट्टा. आनी जेजू भेट्टकूच तो जेजूक विचार करता, सायबा तूं खंय वेताय? आनी तेन्ना जेजू भागिवोन पेद्रूक म्हणटा, हांव त्या रोमा शारांत वेता, एके भाशेन ती पिडापीड सोसूंक हांव परत वेता. आनी आपले जिविताची चूक मानून घेवन हो भागिवोन पेद्रू आपल्या जिवितांत निराशी जाता आनी एके भाशेन उर्बेवोन जावन परत तो त्या रोमा शारांत वेता. आनी थंय वेतकूच ताका हे रोमकाराचे जे सरदार आसले, जे मनीस आसले, नेरो पर्सिक्युशनाच्या वेळार ताका ते जिवेशी मारूंक सोदतात. आनी जेन्ना ताका जिवेशी मारूंक सोदतात परंपरा प्रमाणे म्हणटात ताका कुर्सार ते किळावंक आसले. आनी त्या वेळार भागिवोन पेद्रू तांकां म्हणटा, म्हज्या सोम्या भाशेन तुमी म्हाका त्या कुर्सार किळावूं नाकात, पूण ओमतो करून एके भाशेन उलटा करून म्हाका त्या कुर्सार मारात, कित्याक म्हज्या सोम्या भाशेन मरोण म्हाका फावना. वय प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयची दिसाची तिनूय वाचपां आमकां त्याच कुर्साचे मरणाची खबर करून सांगता. कोण परी जेजू त्या कुर्सार मेळ्ळो आनी एके भाशेन कुर्सा वरवीं ताणें आमकां जोयत फावो केलें. आयचें पयलें वाचप आमी लोकगणतीच्या पुस्तकांतलें वाचप आयकलां.
आनी ही खबर आमकां कोणाची? इज्रायल पोरजेची खबर. ही पोरसां ओरोण्यांत भोंवताली आनी भोंवता भोंवता तांकां जिवितान इतलो वास आयलो, तांच्या जिवितान निराशीपण आयलें आनी देखूनच ती देवाचेर केणोवंक लागली. आनी केणटा म्हणून देव तांचे मदें हे पितूळचे सोरोप धाडटा आनी जायतो लोक मरून पावता. आनी ह्या वेळार ती देवाची राड गेल्ली म्हूण तांकां समजून येता आनी देखूनच ती मोइजेसा लागीं वेतात आनी मागतात, आमी तुजेर आनी देवाची राड गेल्या, देखून आमकां देवाचें भोगसणें माग. आनी त्या वेळार मोजेस तांचें मागणें आयकता, देवाक तांचें प्रार्थन उबारता. आनी ह्या वेळार देव मोइजेसाक सांगता, तूं एक उज्याचो सोरोप कर आनी ज्या ज्या वेळार हे सोरोप लोकांक चापतले आनी जेन्ना हो लोक ह्या उज्याच्या सोरपाक पळयतलीं तेन्नाच तीं बरीं जावंक पावतलीं. पितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या काळार आमी नदर मारीत जाल्यार ही कोरोना पिडा, मारेमार पिडा ही आख्ख्या संवसारांत आयिल्ली आसा. आनी जायतीं जाण लोक गोडी देवाचेर शिंटा आसतलीं, ही पेस्त पिडा आमचेर आयज कित्याक? जायतीं जाण म्हणटा आसतलीं, इतलें आमी बरें आमच्या जिवितान कोत्तात, तरी ही मारेमार पिडा येवन जायतो आमचो लोक मरून गेला, जायतो आमचो लोक कोश्टवता. पूण प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचे सांगातार देव आसा, आमचो विस्वास देवाचेर आसा जाल्यार आमकां कसलीच भिवपाची गरज ना, अशें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आयचें दुसरें वाचप, भागिवोन पावलू फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोश्ट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच कालती केलो. जेजू जेन्ना ह्या संवसारांत आयलो, देवाचो पूत खरो तो आसलो, पूण ताणें मनशाकूड घेवन एके भाशेन खालती जालो आनी त्या कुर्सार तो मेलो. आनी आयज तोच जेजू कुर्सा वरवीं जैत व्हरूंक आमकां दर एका क्रिस्तांवांक तो खुणा जावन आसा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, फुडें गेल्यार आयचें तिसरें वाचप, जुवांवां पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. आनी कोण परी जेजू आपल्या ह्या निकोदेमाक कोण परी तो सांगता, स्वर्गार आनी संवसाराची खबर करून तो सांगता, आनी कोण परी तो कुर्सार मरोन जैत वतलो हाची खबर तो निकोदेमाक सांगता. आनी तो फुडें म्हणटा, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तींचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवण जावं. देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. संवसाराचें कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण संवसाराचेर थारोवण जावच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो आनी हो मोग ताणें ह्या संवसाराक दाखयलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तो आयज जेजू आमकां दर एकल्याचो मोग करूंक आमकां आपयता. एका कुर्साचेर तो नदर मारीत जाल्यार दोनूच लांकडां तीं, एक उबें आनी एक आडवें आसा. उबें लाकूड कितें कुणायता? आमचो संबंद देवाताय. आनी हें आडवें लाकूड कितें कुणायता? आमचो संबंद आमच्या भावा भयणी सोबें. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज जेजू आमकां आमचो संबंद देवाताय मजबूत करूंक आपयता आनी उपरांत हेच मजबूते वरवीं आमचो संबंद आमच्या भावा भयण्याताय करूंक आयज जेजू आमकां दर एकल्याक उलो करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, समाजार आयज नदर मारीत जाल्यार भाव आयज भावा आड आसा, भयण आयज भयणी आड आसा, आवय गोडी आपल्या पुता आड आसत, वो एक बापूय आपल्या धुवे आड आसत. आयज समाजान गेल्यार भाटांक लागून वो हेर वस्तूंक लागून आयज जायतीं झगडीं जातात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पूण आयज जेजू आमकां दर एकल्याक शिटकायता, तूं तर तुज्या पेल्याचो मोग करताय जाल्यार तुजो मोग पयलो तुवें तुज्या समाजान दाखोवंक जाय. तूं तर देवाचो मोग करताय जाल्यारूच हो मोग दुसऱ्या सोबें तूं दाखोवंक पावतलो. जुवांवाचे पयले चिटीन तूं भागिवोन जुवांव आमकां दर एकल्याक म्हणटाय, तूं तर तुज्या भावा भयणीचो मोग करिनाय
आनी उपरांत तुजो मोग जेजू सोबें दाखयनाय जाल्यार तूं एक व्हड फोटकिरो. जाल्यार आयज जेजू आमकां दर एकल्याक शिटकायता, पयलो तुज्या भावा भयणीचो मोग कर आनी उपरांतूच तुजो देवाताय तुजो संबंद आमकां दिसून येतलो. आयज जेन्ना आमी ही पवित्र कुर्साची परब समोरवता प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिवितान घोडी ही कोरोना पिडा आयल्या आसतली, वा आमच्या समाजान जायतें वायट चलता आसतलें, वा जायते आमचेच मदें जायतो वाद विवाद जाता आसतलो. पूण ह्या कुर्सा वरवीं आमकां जेजू ह्या सगल्या पातकांचेर जोयत व्हरूंक आमकां दर एकल्याक आपोवणें करता. तर प्रितीच्या भावा भयणो, हें जावन दी आयज आमचें मागणें, जशें स्तोत्रांत आमकां मेळटा, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरो नाये. हें जावन दी आयज आमकां आमच्या जिवितान मागणें, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरो नाये. तर होच पवित्र कुरीस आमकां दर एकल्या घोराब्याक जेजूचो शांतीचो दूत जावं, होच पवित्र कुरीस जेजूचो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक, आनी होच जेजूचो कुरीस आमकां बोळान आनी गोठायेन सदांच आमची पावलां मारूंक आमकां दर एकल्याक ही जेजूची गोठाय ह्या पवित्र कुर्सा वरवीं ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां दर एकल्याक मागुया. हे वेळार सगलीं उबी रावया. देव आमकां सगळ्याक राखता, सांबाळटा. देव आमच्या सांगाता सदांच आसा आनी जेजूनय हें वळखून घेतलें आपल्या जिवितान आनी आपल्या कोश्टा वेळार, खुडसाच्या मोडणा वेळार सदांच बापाचेर विस्वास दवरून आपली मागणी, आपलें जिवीत बापा तांणी ताणें उबारलें. ह्या वेळार जेजू म्हणटालो तीं उतरां आमच्या मनांत हाडुया. मागात तुमकां मेळटलें. जाल्यारच मनान धरून त्याच जेजूच्या नांवान, त्याच खुडसाचे मोजतीन आमची मागणी, आमची गरजो बापा तांय बाबार्थान उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारून आपले कोश फुडें व्हरतना आपले पोरचेक उतरांनी आनी कोरण्यांनी बरे नमुणे जावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कश्टवताल्या आपले पोरचेक खरो आलाशिरो दिवन तांचे पासत बऱ्यो सवलत्यो आनी सोंपेपणां उत्पन्न करूंक बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. कोवीड पिडेक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी कश्टवतात. तांणी आपले कोश्ट पवित्र कुर्साचेर नदर घालून फुडें व्हरून पेकोवणी घेवंक आनी पिडेक लागून सोंपून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आयज पवित्र कुर्साची आमी परब समोरमतना दर एका कुंब्याबाट समुदायाच्या वांगड्यांनी कुर्साचेर नदर घालून मोगान, एकवटान आनी भावपणान जिवन जेजूक गोवाय जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. मोगाच्या भावा भयणीनो, थोडी कोडी बरोगीच रावया आनी आमच्या सणेकल्याची मागणी, आमचे गरजो ल्हानविकायेन खालतिकायेन त्याच पवित्र कुर्साचे मोजदीन देवता ह्या वेळार आमी उबारुया. बो सर्गींच्या बापा, तुजेरच पातयेवन काय आमची मागणी तुज्या पांयां सशी भावार्थान आमी उबारल्या. ती आमकां फावो करून मागतना सदांच तुज्या पुतान ह्या कुर्साचेर सोंसलेले कोश्ट आमी नियाळून आनी आमच्या जिवितांत येतल्या कोश्टांक मोगान वेग मारून तांचेर जैत व्हरूंक तुजी कृपा, तुजी मोसत आमकां दर एकल्याक फावो कर. आनी कुंभ्याबाट रावतल्या दर एका समुदायाचेर त्याच पवित्र कुर्साचे मोजतीन तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण तुजे लागीं मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वस्पोराक भेटूया आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मिळोया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोगू ओपोया दुनियान तुझ्याच मोरेपणान हाडाव उंड्या सोऱ्या दाना जातली रोगडी जाता आमकां जिवी दिवपी काना पिरना म्हजे मकाल पावपणीनो म्हजें न्ही तुमचें बलिदान सर पदवेदार त्या बापाक मानतो असले जावं म्हण मागत हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सोबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं देवा आमच्या बापा खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजू सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसुनी सोडून घेतलें हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुज्या लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळसां उबारुया आमी ती सर्वेस्परताय उबारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकाणी आनी सोर थंय आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुडसाच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें रुखांतावन मरण उपजवलें रुखांतावन जिवीत उपजवचें रुखा वरवीं देंवचार जैतिवोन जालो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवसो देखून खुडसार जैतिवोन जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजे थोर मोहिमा वाखाणटात तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता संसार तुझ्या वैभवान उत्सर्गीक तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गीक तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका रिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेसपरींच वन सातूस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोरेराचें रोगत पातकाचें मोगसून मेलच्या तुमचें बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो कोटपोर खोटुया
जेजू आमी ओंडोकाता आनी एका जितले पियेता तितले पोटी तू वैभवानेसून आमी तुझे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी मुक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडानुको शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी बागीवोन फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोळचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, बागीवोन दोरदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवे, त्याचे सुसंगता, त्याचे सुथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार पापा सर्वोंदोराने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. खुडसा वरवीं जेजून आमकां सयत मेळून दिलें. खुरीस जालो जेजूच्या मोन्ना उदेशी आमकां पवित्रतायेची खुणा. जाल्यार आयच्या दिसा ह्या पवित्र खुडसाची परब आमी समरुपतना ह्या खुडसाचे मौजूदीन आमचे तोरेकल्याचेर, आमच्या कुटुंबीक जिविताचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी ह्या खुडसा उदेशी देवान एक भाशेन पेस पिडा बेगूनच निवारूंक हें खालती मागणें देवा थंय उबारून सगलीं बरोबर जेजून शिकयल्लें मागणें हे वेळार बापा थंय उबारून म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या मोक्षता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तान्नेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताचें आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्यो उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं सोचे येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान आमी शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटोले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटोले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटोले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कुडान रगत आमी शेवंक वेता. ती आमचेर सोडटी आनी खास ताडीन आसूं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्मीक तुजेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं.
हो तो जेसू आपल्या जिविताची यात्रा चलतना ह्या कुर्साचें मरण भोगलोलो आनी कुर्सांतल्यान मनशा कुळाक जैत मेळून दिल्लो तो जेसू ह्या वेळार तुज्यान म्हज्या काळजान ह्या उंड्या रुपान येवंक तो आशिल्लो ती थोड काळजान भावार्थाने जेसूक आपल्या काळजान शेवतात ती सगलीं आमी सुपावगी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सोम्या जेजू क्रिस्त खुर्सार उमकलतना तुवें बापाक भेटयल्ल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या खुर्सातावन उपसतल्या देवीक जिवान आमकां बोल्लें तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनोजनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता तूं सोची येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक एक भाशेन उमेद आसली ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत कुशालकायेन वांटो घेवंक पूण ह्या कोविडाचे पिडेक लागून आमच्यान नोसोस जाली जाल्यार आमी सणेकल्यान जावं यादनीक कशें जावं हांगा जमलोलीं आमी कुंब्या भाटाचीं भाव भयणां कशीं आमी तुमच्या सणेकल्या चोगडास केल्या तुमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागलो जाल्यार के भाशेन पादवीकराच्या नांवान फादर क्रुजबर्ट दियाक्न भाव आमचो राहुल आनी तशेंच आमचे ब्रदर एशलीफ जावं केन्जॉय तांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक पवित्र खुर्साची उनमनीत परब हांव दितां हॅपी फेस्ट टू यू आनी पवित्र खुर्साचे मजतीन तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी बापाचो सुबा आशिर्वाद मागता आमचें एकूच मागणें खालती तुमचे लागीं ह्या दिसांनी तें म्हणजे घरा लागीं सरांच मागणी करची जावं पिडा वाडत चडत आसा आनी जायतीं आमचीं भाव भयणां एक भाशेन सोंपत आसा जाल्यार देवान ह्या पवित्र खुर्सा उद्देशी ही पिडा बेगूनच निवारूंक आनी मनशाक सगलीं सोंपेपणां फावो करूंक देवा लागीं ह्या खुर्सांतल्यान ताचें बळ ताची घोटाय आमकां दरेकल्याक मागुया एकूच दिनवासनीचें उतर तें म्हणजे आमच्या कमिटीक कॉपलाच्या देव बरें करूं म्हणटा वक्तार सांगलें तरी पूण बरे भाशेन तुमी तयारी केली देखून तुमकां काळजाचे कोलाय साकून देव बरें करूं आमचो भाव जावं कन्नेजा सदांच आमकां आदार दिता जावं ताका आमचे दिनवास जावं बरो तरणाटो उर्बेन भरलेलो तरणाटो आमचो जाल्यार हे विडियोग्राफी करूंक ताणें आदार दिल्ल्या खातीर आनी मीस तो थोड्याच वक्तान आमकां एक भाशेन ह्या मिसान आमकां भाग घेवंक आमकां संदी फावो करतलो जाल्यार कन्नेजा तुज्या सगल्या वावरा खातीर तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तुजेर आनी तूं करतल्या वावराचेर सुबा आशिर्वाद आमी मागता तेच परी आमच्या गायन मंडळाक जायवन रोसे तुमकां देव बरें करूं वक्तार सांगलें तरी पूण तुमी बरे भाशेन तयारी करूं हे मीस ऑर्ताबरीत करूंक आदार केल्ल्या खातीर तुमकांय देव बरें करूं निमणो आशिर्वाद आमी घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर पवित्र खुर्साचे मजतीन दे आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन. पवित्र खुर्साचेर नदर घालून आमचो भावार्थ चेलुताय मजबूत करूंक तशेंच आमच्या भाव भयण्या सोबे आमचो मोग आनी हुस्को दाखोवंक वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार.
sahaibang Tuje kurpin niwaram ka Tuje kurpin niwaram ka Susmana atan tule Tuje kurpin niwaram ka Tuje kurpin niwaram ka Dusmana atan tule O bagi Santa Cruz sa